मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सांत पावलो आतेंस म्हळ्या ह्या शहरां वेता आनी त्या शहराचो तो बोवाडो काडता आनी ताका विविध वेदी दिसतात. लोकांनी विविध देवाक समर्पिल्ले तशें ताका पळोवंक मेळटा एक वेदी अपरिचीत देवाक ताणें समर्पिल्ली. त्या देखून सांत पावलो लोकां मुखार वेता आनी सांगता आतेन्साच्या मानेस्तानो तुमी चेडदेव भिरांतचे म्हूण हांव जाणा. विविध वेदी तुमी भेटोवन विविध देवाक तुमी आराधन करनासात पूण हांवें पळयलां एक वेदी तुमी अपरिचीत देवाक समर्पिल्ली. खंयच्या देवाक तुमी वळखनात त्या देवाची वळख हांव तुमकां करून दिवंक आयला. त्या देखून अपरिचीत देवाक तुमी वेदी भेटोवन तुमी आराधन करनासात त्याच अपरिचीत देवाची वळख हांव तुमकां आतां दिवंक आयला म्हूण तांकां सांगता. तो जेन्ना आसा सरेस्पर देव ताणें सर्ग आनी संवसार आसला तोच आमकां राखता आनी सांबाळता. ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजू ह्या संवसारांत धाडला आमचो सोडूनदार जावन. अशें निज्या देवाची वळख तांकां तो करून दिता आनी जेजूचो संदेश तांकां प्रगट करता. आनी अशें सांत पावलो आतेन्साच्या लोकांक निज्या देवाची वळख दिता आनी क्रिस्ताची वळख तांकां दिता आनी क्रिस्ताक तो प्रगटता. आनी उपरांत तो कोरींत म्हळ्यार गांवांत सुवार्ता प्रगट करूंक वेता. तर हांगा आमी पळयता सांत पावलो कितल्या उर्बेन विविध गांवांनी वेता आनी निज्या तिश्यांक निज्या देवाची आनी जेची वळख दिवन येवन तो क्रिस्ताचो उजवाड तांकां फावो करता. तर आमी ह्या पयस सभेन जिवन आसा आमकां जेजून आपयला तशें सुवार्ता प्रगट करूंक खंयच्या गांवांनी आमी वेता खंयच्या व्यक्तीक आमी भेटता. आमी थोड्या मापा निज्या देवाची वळख तांकां दिल्यार क्रिस्ताची वळख तांकां दिल्यार निज्या देवाची वळख आनी क्रिस्ताची वळख ताणें स्विकार करून ती देवा सरशी आनी जे सरशी येवंक पावतात. अशें आमी सांत पावलो बरी आमकां मेळिल्ली देवाची वळख आमकां मेळिल्ली क्रिस्ताची वळख आमी हेरांक करून दिल्यार तांकां क्रिस्ताचो उजवाड तशेंच देवाची समजणी तांच्या जिवितांत फावो जाता. अशें करूंक हें वाचप आज आमकां प्रेरण दिवन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगून आसा आनी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण तुमकां आतां तो समजचो ना. पळयत आत्मो तुमचे थंय येतलो त्या वेळार सगळें तो तुमकां समजयतलो म्हूण तांकां भासवणी दिवन आसा. आनी तशेंच घडलें पळयत आत्मो आपोस्तलांचे देवल्या वेळार ते धैर्यादीक जाले स्पिरितान भरले भिवकुरे आसले ते धैर्यादीक जाले लिपून आसले ते भायर आयले आनी सुवार्ता प्रगट करून जेची वळख लोकां ताणें दिवन येवन पयसभा ताणें वाडयली आनी चडयली आनी भळादीक केली. तर जेजून आतां आमकां आपयला ताचो फाटलाव करूंक तशी सुवार्ता प्रगट करूंक. त्या देखून जायते संगती आमकां समजना त्या देखून जेजून पळयत धाडला पळयत आमी स्विकार केल्यार पळयत जेजून आमकां कितें पुरा सांगलां आनी शिकयलां तें आमकां तो समजयता. तशें जेजून दिल्लें मिसांव आमी भळादीक रितीन जारी करूंक पळयतमोच आमकां कृपा आनी बळ दिता. त्या देखून पळयत आमच्या जिवितांत आमी घेतल्यार जेजून दिल्लें मिसांव आनी तशी सुवार्ता आमी बऱ्या भशेन प्रगट करून आमचे पयसभा आमी भळादीक करूं जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.